श्री मल्लिकार्जुन देवस्थान काणकोणची तरंगां शेल्डे कुडचडे हांगा पावली। थंय एकाच कुळांतले लोक पुजा करतात। थंयच्यान फुडली विधी करपा खातीर पाजरखोणी व्हरतात। परत तरंगां रानांतल्यान काणकोणा वता। पुजा केल्यार तांचे सगळे प्रश्न सुटावे जातात अशें लोक मानतात। अशे तरेन काणकोणचो शिगमोत्सव सुरू जाता। पळयात कांय उर्बे भरीत खीण। मलकाचेर भागीरपा होता पळय तूं निलान तूं चरणा कडेन मागणी घातल्या तेंगेले घर कुटुंबा भुरगे बाळ आरोग्य परिणाम सगळ्या बरे भशेन सुरक्षीत उरचे तूं चरणा कडेन तो विनंती करता। कितें नडी आसा घडी आसा शेतां आसा भुतां आसा वारसुत्र आसा वाटोळे आसा यंत्रां आसा मंत्रां आसा ग्रहांचें आसा वागड्याचें आसा कितें वायट आसा भायर मान दिवचें तें सगळ्या कुटुंबा आरोग्य परिणाम बाळ भुरग्यांक बरे तरेन दिवचें जाते शक्य। आज कार्निवाल जातर एक शिगम्याची जो धोल आसा वो वाजपा लागले कडेन आसा जो ट्रेडिशनल शिगमो जो आसा वो पयलीं गांवांनी स्टार्ट जाता आनी ह्या गांवांनी म्हणल्यार आज श्री मल्लिकार्जुन देवस्थान जे काणकोण आसा हेजी तरंग जी आसात हेजी तरंगां जे बरोबर लोक जे आसात हे तेंचे जे मूळ जे आसात जे जे खंय खंय गांवांनी रावतात थंय थंय ही तरंग जी आसात त्या जाग्यार वयतात आनी तेंचे घरा कडेन वचोन तांकां तेंची पुजा करतात आशिर्वाद घेतात आनी ती परती आपल्याल्या वाटेक काणकोणा वचपा लागता कित्याक आतां शिगमो कोमेस जाता म्हणटा एक रिती रिवाज आसा आमचे पयलीं साकून शास्त्र आसा हें शास्त्र ते लोक जे आसात ह्या कमिटी जे आसात ही देवस्थानाची ही ते करीत आसा। आज अशीच जी काणकोणची जी तरंग आसात ही आज कुडचड्या शेळडे हांगा पावले कडेन आसात। त्याच बरोबर थंय पावतरेक जे तेंचे मूळ लोक आसात या त्या देवाची जे थंय लोक रावतात थंय तेणी तरंगाची पुजा केली थंय तेणी शिगम्याचो जो धोल आसा तो थंय बडयलो। त्याच बरोबर थंय साकून ती पांजरकणीक पावली आनी पांजरकणी साकून तेंचे जे मूळ कोण कोण आसात तेंची हे घेवन आशिर्वाद घेवन तेंची पुजा करून ते मागीर आज तशें काणकोण वतल्यान काणकोणा मागीर थंय पारंपारीक शिगमो जो आसा वो ट्रेडिशनल शिगमो ह्या चालू जातलो। ह्या तरंगाचे मेन सांगपा म्हळ्यार ह्या तरंगाची हे तरेक पयलीं पुजा करतात थंय सांगणी करतात तेंचे पांय धुतात तरंगाचे पांय धुतात जे आनीक अशें करून ते पुजा करतात आनी हे इतले आड रस्त्यान येतात की रानांतल्यान येतात आनी रानांतल्यान ते आपल्याली जे तरंगां आसात ही घेवन वतात। ते कुळाचेर येता पळय तरंगां मल्लिकार्जुनाची ती तेमगे दारां येता तो पुजा करता ताका मागीर सांगणी घालून दिता तो नाल्ल फोडटा आनी तेंगे कितें अडचणी सोडयता। पयलीं सांगतालो पयलीं पिडी कितले गेले आमकां खबर ना तेंचे फाटी आमी चलयता। काणकोण गांवडोंगरी गोवा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।